फोटो फोटोचे बरे येतले सारखे हात बरे हा राऊंड फोटो मारी केल्यार फुडलेच आमचे कॉल काय दिसता हे आसा पळय न्हू तो आसा पळय न्हू तो गंदी बघा गंदी बघ जेन्ना फोटो येता पळय न्हू तेन्ना चड मेजर पळय न्हू तेजे तशेंच जालें आमी इमिजिएटली स्प्रे घेवपाक लागले ते आमीच नोटीस केल्ले जर कोणाची स्क्वेअर मिटर आसा जाल्यार ताका 40,000 मेळटा ही आमची स्कीम ती शेतां कोणाची पिड्ड्यार जाली न्ही तेंच्यांनी आमकां एप्लाय करपाचें आता इथून न्हू पयलीं कितें करताले आमी फक्त कोणाक कृषी कार्ड आसले पळय न्हू तांकां जे नांवार कृषी कार्ड ना पूण तेंच्यांनी एप्लाय करूंक जाता तांकां सेम स्कीम ह्या अंडर हे घेवपाक जाता आमची 2 एप्लिकेशन फॉर्मां आसा एक कोण तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी खूब पावस पडलो आनी पावस जो पडला पळय न्हू जेन्ना हार्वेस्टिंग आमचे भात हार्वेस्टिंग करपाचें आसा पळय न्हू त्याच टायमार पावस पडलो आनी खुबसो पावस पडून न्ही शेतां आडवी पडली आसा आनी अनसिजनल रेन म्हणटा ताका आनी खुबशीं शेतां डॅमेज जाल्ली आसा आनी डॅमेज जाल्ल्या कारणान कितें आसा पावस पडून वोलसाण उरले की ती कंबायन हार्वेस्टरान भितर घेतले हार्वेस्टिंग केले की न्हू विनोविंग जायना म्हणजे भात सेपरेट आनी तण सेपरेट जायना त्या खातीर मातशें तें सुकोवंक जाय आसलें पावस पडल्या कारणान खुबशी डॅमेज जाल्ली आसा शेतकऱ्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केले की आयज हांगसर येवन मातशी तेंचें इन्स्पेक्शन करचें आनी आयज आमी आतां वेलसांव गांवांत येयल्ले आसा आनी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी आमकां अशें दिसलां की खुबशीं शेतां तेंची पिड्ड्यार जाल्ली आसा आडवी पडलेली आसा सो तांकां आमची एक स्कीम आसा शेतकरी आधार निधी म्हणून जे आमी 1000 स्क्वेअर मिटराक 4000 रुपीज सबसिडी दिता तशीच ज्यांची शेतां एरिया चड आसा तशी तांकां सबसिडी चड मेळटा म्हणजे 1 स्क्वेअर मिटराक 4 रुपया मेळटा ती तांकां एक्सप्लेन केल्ली आसा आनी तितून 2 कॅटेगरी कोणाचे कृषी कार्ड आसा पळय न्हू तांकां एप्लाय करूंक मेळटा आनी कोण रोयना आसले रोयता ज्यांची कृषी कार्डां ना तांकां एप्लाय करूंक मेळटा सो दोनी आमी एक्सप्लेन केल्ले आसा आमी फॉर्माय घेवन येयल्ले आसा फॉर्माय दिल्ली आसा तांकां आनी सांगलें तांकां एप्लाय कर म्हणून जाता तितके बेगीन आमी सबसिडी डिसबर्स करतले इन्स्पेक्शन करून बी आमचे कृषी कार्ड आसा न्हू तांकां एक एप्लिकेशन फॉर्म जे आमी आमचे एप्लिकेशन फॉर्म आसा ते जाय दुसरी गजाल कृषी कार्ड एब्स्ट्रॅक्ट कॉपी आनी तिसरी म्हणल्यार तांचे डॅमेज जाला पळय न्हू शेत कोण एप्लिकंट आसा पळय न्हू तेणी उबो रावपाचो आनी फाटल्यान डॅमेज आमकां दिसोंक जाय ताचो एक फोटो जाय हे तिनूय डॉक्युमेंट्स आमकां जाय आनी ज्यांचे कृषी कार्ड ना पळय न्ही ताका सेपरेट फॉर्म आसा ते फॉर्म घेवन येयल्ले आसा आमी आनी ताका एक अंडरटेकींग आसा ते अंडरटेकींग करपाचें फॉर्म 1 and 14 फॉर्म जे ती शेतां रोयता पळय न्हू तेजे 1 and 14 फॉर्म जाय आधार कार्ड जाय आनी बँक डिटेल्स जाय जशी पासबुक कॉपी नाल्यार कॅन्सल चेक नाल्यार मॅन्डेट फॉर्म हे ते डॉक्युमेंट्स लावन आमच्या ऑफिसान सबमीट करपाचे आमी आतां शेतां पळय डॅमेज जाल्यार कोणी एप्लाय केला पळय न्हू तेंचे 114 फॉर्माचेर एरिया आसता आनी आमकां अंदाजी आतां कितकी डॅमेज जाला ती आमी तेजी पर्सेंटेज काडटा आनी तेगेर आमी एरिया कॅल्क्युलेशन करता दुसरें म्हटल्यार आमी प्रॅक्टिकली शेतान वता त्या खातीर आमी येयला पळोवपाक पळयता डॅमेज कितको जाला तो आनी तेजे एसेसमेंट करता आतां फॉर एक्झाम्पल आतां कोणाची एरिया आसा कृषी कार्डाचेर 2000 स्क्वेअर मिटर आमी ती पळयता खंयचें शेत तुजें ती 2000 स्क्वेअर मिटर आनी तेगेर आमी पळयता तुजी डॅमेज कितकी जाला ती तेज्या प्रमाणे आमी ते एसेसमेंट करता दुसरी गजाल आमच्या सीएम सरान सांगलेलें आसा की जाता तितके बेगीन सबसिडी डिसेंबर पर्यंत मेळटली म्हणून सो आमी जाता तितके आमचें काम की आमी जाता तितके बेगीन केसी फॉरवर्ड करपाचे जेच्या कारणान डिसेंबर पर्यंत लोकांक शेतकाऱ्यांक सबसिडी मेळची आमी ह्या दिसान हिंगा थोडे साफ करताले हो मुगे एज ए प्रेसिडेंट थोडे शेतकार असोसिएशन हो लोक म्हाका मेळ्ळो आनी दाखोवपाक लागलो की आमची आतां उरली शेतां जीं काळां आसता उरलीं ती ह्या पावसाचेर सगळीं पेडीत जाली आनी हांवें पळयलां हिंगा उदक बोलां पावसाचें आनी डॅमेज जाला सो हांवें ताबडतोब आमच्या एग्रीकल्चर ऑफिस जें करताली मिस्टर महेश काणकोणकार एसिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसर तो जाय तो आमकां कोऑपरेट जाता सो हांवें ताका फोन मारलो फ्रायडे तो म्हणपाक लागलो सॅटर्डे हॉलिडे सो मंडे आपण 10:30 येता
सो तो 10:30 येईल येताच हांवें न्हू सगल्या मुगे शेतकारांक आपयले आनी शेतकार सगळे एकठांय जाले आनी तेणें आमकां ही फॉर्मां दिले लास्ट टायमाकूय पेडे जाल्ली ते भाशेन फॉर्मां दिल्लीं आनी लोकांक भरून दिल्लें आनी तांकां ताबडतोब पयशे मेळ्ळे पूण आज कितें जालां आज मिडियाचेर आमचो CM डॉ. प्रमोद सावंत सगळ्या हेचे सांगता की तुमी ताबडतोब ही फॉर्म भरून सबमीट कराय आनी सबसिडी दितले सो ताका लागून हांव सरकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता ही फॉर्म जेन्ना आमी भोवन दिताय तेन्ना ताबडतोब तेंचे गेले ते पाटी दिल्ले ते भाशेन पयशे दिल्या पुरो कित्याक लोकांचे कोश्ट आनी हे पाटी न्हू शेतां बरी आहली कोणें पीक काडलें ते सांगताय की आमकां बरी पीक जाल्या पूण आतां हे लोकांक मेळचे वगत हे नॅशनल कॅलॅमिटी जाल्ल्या आनी हे कोणाकूय ब्लेम करपा जायना पूण हांव उपकार मागता जे आमचे ऑफिसर आहाय ते आनी आमचे मिसीस प्रानिला रायकर एसिस्टंट टॅक्नॉलॉजी मॅनेजर तेंय आमचे बराबर आहा आनी तांकां मागील कितें तुमी जेन्ना इन्स्पेक्शन कोताय तें प्रॉपर इन्स्पेक्शन करे कित्याक लोक आज सांगता 5 कुणगे पेडे जाल्यार ते एकू कुणगी सर्वे कोताय पूण हे पाटी तेणें सांगलां आमी पर्सनल फिल्डां देंवताय आनी बराबर तुमची फिल्डां सर्वे कोताय तें म्हाका खूब बरें दिसलें आनी म्हाका अशें दिसलें की आमचे जेन्ना हें ऑफिस आहा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कोर्ताली ते खूब आमकां हेल्प केला कितें सांगलें कितें हें जालें शेतां प्रॉब्लेम जालें तो मिस्टर महेश धांवन येता सो ताका लागून आमी चड उपकारी आनी दुसरो आज लोक म्हाका मेळ्ळा तो लोक म्हणटालो की आमी MLAकूय मेळया पूण आज MLA ऑफिस हें आहा लोकांक मेळपाचें सो MLA येवपाक पावना हिंगा हांवें सांगिल्लें तांकां हें हांव सगळें MLA सांगता आनी मुखा वयले मागीर प्रोसिजर कितें आहा तो फुडें जे पुलीस एग्रीकल्चर देव बरें करूं म्हणटा ते येयले आयज ते आपयलो आमी ताका त्या लोकांक लागून आपयलो शेत सगळी पिड्यार जाली आमी शेतांत हे वर्सा जायती पिड्यार जाली 70-80% सुमार पिड्यार जाले शेतांत आनी ताका लागून ते येयले आतां पूण चोवपा शेत बरी स्वताय तांकां सांगिल्लें कितें चोवपा शेत गरज ते उबे आहाय मती पूण हितून कितें जाता आतां शेत सगळी पिड्यार जाली कांय ना शेतांत बेश्टी कोणसां उबी हें दिसताय सगळी पोल तें ताका लागून ताका सांगलें आनी तांचे जायते उपकारी कित्याक वचोन ते आमकां हेल्प करताय आनी जायते टायमार हेल्प केलें तेणी हे टायमार तेणें हेल्प करपाक दिला आनी आमकां दीत म्हणून सांगलां बाय डिसेंबर हे म्हयन्या एंड ऑफ नोव्हेंबर ना डिसेंबर फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर दीत पयशे मेळटा म्हूण सांगलें तेणें आमकां शेतां आज मातशें लेस्ट हें जाल्ल्या उपरांत तेमगे इल्ली जायती डॅमेज जाला आज शेत उबी आहाय बरी आहाय दिसताय पूण तेंगे सगळीं आख्खी हें जालें काबार जालें आनी हेका लागून आज जेन्ना आमचे CM चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा सर प्रमोद सावंतान आज आमकां ती शेतकारांक स्कीम फावो केल्या तेन्ना आज तें इन्स्पेक्शन केलां आनी आज इन्स्पेक्शन करून तेमी आज तेमगेले कितें डॅमेज आहा कितें डॅमेज जाल्या त्या प्रमाणे तेमची हें सर्वे करून आज ते सगळ्यांक शेतां सर्वे करपाक चालू केलें सर्वे करून तेमचो रिपोर्ट धाडून तेमचे बेगीन बाय डिसेंबर एंड देखून तेमचे ही सोलोगत कितें फॅसिलिटी तेमकां कितें मेळपा आहा ती तेमकां दिवपाक तेमी ट्राय करता सांगिल्लां आज आमकां बरें खूश भोगता कित्याक जेन्ना आमचे प्रेसिडेंटान जेन्ना ZDOक इन्फॉर्मेशन धाडलें ताबडतोब तेमी आज 10:30 येता म्हळ्यार टायमा येवन आज सगळ्यांक शेतां तेमी इन्स्पेक्शन करपाक चालू केलें हांव गोंयच्या CM डॉ. प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणटा हे शेतकारांक गेले कोश्ट कित्याक मेहनत जायते हें पडटा शेत रोयपाक वतान पावसांत त्रास काण आज कांय मेळना जालें म्हणटच बरें दूख जाता आनी आज तेमकां कितें गोवोरमेंटा कडच्यान कितें सबसिडी मेळ्ळी कितें तेमकां आदार मेळ्ळो म्हणटकच न्हू तेमकांय कितें आपणाक गेल्या कोश्टांक कितें फॉड मेळ्ळीशी जाता देखून हें आमगे सगळ्या शेतकार भाव भयणांक कितें तेजी फायदो जावचो बेनिफीट जावचो ही आमची आवडे आनी आश बागोताय तुमकांय मिडियाक आज आमच्या वेलसांव जायतीं शेतां डॅमेज जालीं ती तुमी येवन आज कवर अप केली तांकांय काडटान देव बरें करूं.